सरकारान ऐन वेळार रद्द केल्ली असली तरी 30 मे दिसा इनाफ इज इनाफची सभा जातलीच, पूण ती ते सुवातेर करचे बदला ऑनलायन घेतले अशें इनाफ इनाफच्या चाळवंडळांनी सांगलां. सरकारान मोठो घातलो असलो तरी आतां व्हर्च्युअल सभा जाता असल्यान संवसारभरच्या गोंयकारांक आनी पुराय संवसाराक ती पळोवपाक मेळटली. 30 मे दिसा इनफ इज इनफ हे चळवळीची सभा पणजेच्या आझाद मैदानाचेर जावपाची आसली. घटक राज्य दिसाच ती घेवन सत्ताधारी गोंय कशें लुटपाक सुटल्यात तें सांगपाचें आसलें. आदी परवानगी दिवन उपरांत TCPन ती न्हयकारली. आझाद मैदानार ते दिसा सरकारी कार्यक्रम आसा अशें रजाव दिलें. इनफ इज इनफच्या जाळवंदारांनी पर्याय सोदलो, तो म्हटल्यार ते दिसा ऑनलायन सभा घेवप. म्हज्या मोगाळ गोंयकारांक 30 तारखेर जी सभा आमी आपयल्ली आझाद मैदानार, सरकारान आमचें परमिशन फाटीं घेतलां आनी तेका लागून आमी थारायलें आमी 30 तारखेर मेळटले पूण ऑनलायन. आमी 30 तारखेर कित्याक मेळटात हांव जाणा. सगलो लोक गोंयचो तयार आसले आझाद मैदानार येवपाक आनी आपलो तेंको हे मुवमेंटाक दिवपाक दाखोवपाक सरकाराक आमी आतां एक आसात, एकठांय आसात आनी जें चल्लां तें आमी सोंसपाक तयार नात. 30 तारखेर ही ऑनलायन मिटिंगेक आमचे मुखेल मुद्दे कितें, वॉट आर इम्पॉर्टंट पॉयंट्स for the people on 30th May at 5 p.m. The program will start earlier, but please put magta sogल्या lagi an appeal to everybody, wherever you are, in groups, singly, please tune on and join the meeting so that you have a broad idea of how the movement prepares to move ahead. आणि हे मुद्दे घेवन आमी मुखार वयतलेत आनी आमकां आशा आसा गोंयचो सबार लोक पेडण्यां ते काणकोणतून, सत्तरी ते सालसेटतून एकठांय येतलेत आनी आपल्या हक दाखयतलेत, आपली घोडसाळ ताकद दाखयतलेत की आमी आतां गोंयकार एकठांय आसात आनी आतां आमी आनी सोंसपाक तयार नात. की एकट्यान गाय मारली म्हणून आमी वासरू मारचें न्ही. शेवटी आमी सगळे जबाबदार नागरीक आसा आनी जस्टीस फर्दिनांद रिबेलो हे आमचे मुखेली आसा आनी त्याच्या मुखेलपणा सकयल ही जी चळवळ चल्ल्या, ही चळवळ खंय भरकटोवंक जायना. आनी अशें ना की आमी खंय तरी बॅक फुटार येता, ना. आमी आमचे सगळे जे मुद्दे आसा ते तितलेच ठामपणान सरकारा कडल्यान करून घेवपा खातीर, तांकां ते करूंक लावपा खातीर आमी जबाबदारी स्विकारलेली आसा आनी ती आमी खंयच न्हयकारचे ना. आनी आमची जी कितें शक्ती आसा ही आमी दाखोवन दितले. त्या प्रमाणे जालें कितें की सकाळच्यान आमी मागीर प्रयत्न केले की अन्य ठिकाणी आमकां ही सभा घेवपाक गावता काय कितें, जशें लोहिया मैदान आसा आनी कितें आसा. पण सगळे कडल्यान म्हणजे खंय ना खंय बुकींग आसा, दुसऱ्या कोणी तरी तें बुकींग केल्लें आसा आनी आमकां ही सगळी मैदानां जी आसा ती मेळना जाली. आनी लास्ट मोमेंटाक आतां सगळे हे तयारी करप येदी व्हडली सभा घेवपा खातीर, इतल्या लोकांची वेवस्था करपा खातीर हें शक्य जावचें ना अशें जेन्ना लक्षांत येयलें तेन्ना आजच्या कोर कमिटीन सगळ्यांनी मेळून अशें ठरयल्लें की ब्लेसिंग्स इन डिसगायज, म्हणजे सरकारान हो एक कितें तरी डाव आमचेर घातला ताका एक प्रतिडाव निर्माण करून दिवप
आनी तेज्या खातीर आमची जी सभा आसा ही 30 तारखेक ठरलेल्या वेळार जातली आनी ती सभा ही व्हर्च्युअली जातली, कारण आतांचें जग जें आसा हें व्हर्च्युअल आसा. सो एक संदी आमकां जी मेळ्ळ्या ती सुसंदीत रुपांतरीत करपा खातीर आमी आज म्हणजे त्या दिसा आमी आझाद मैदानार सभा घेतली जाल्यार गोंयभरांतले लोक येतले आसले आनी मागीर कालांतरान ती लोकां पर्यंत हळू पावतली आसली. पूण एट अ शॉट जेन्ना आमी आतां ही सभा व्हर्च्युअली घेतले आनी ऑनलायन घेतले तेन्ना ती जगभरांत पावतली. कारण कशें ना की गोंयांत गोंयकार आसा तांकांच गोंयचे पडलेले आसा अशें ना, देशभरानूय आसा तांकांय गोंयची काळजी आसा, जगभरांत आमचे गोंयकार आसा तांकांय काळजी आसा. सो ताका अनुसरून आतां 30 तारखेक आमची जी सभा आसा ती महासभाच उरतली, कारण त्या दिसा हजारांनी अथवा लाखांनी लोक आमकां कदाचित ते सभेक आमी घडोवंक शकता जर तेजें प्लॅनिंग वेवस्थीत जालें जाल्यार. पण कांय भ्रश्टाचारी लोक आसा, कांय लोभी लोक आसा ज्यांचे स्वताचे हिताचे बद्दलूच तेंचे विचार चल्लेले आसा. अशे लोक आयज खंय तरी खुर्च्यांचेर बसलेले आसा आनी ते गोंय लुटपा खातीर म्हणून फुडें सरलेले आसा. तांकां आमकां थांबोवचें पडटलें आनी हीच चळवळ ते करूंक शकता. हांव सगळ्यांक परत एकदां इनाफ इज इनाफ. फाटफड्या एका नायट क्लबाक उजो लागून जी मनीस हानी जाली ती पळोवन गोंयकारांचे काळीज हाल्लें. 25 जाणांचे बळी फकत सरकारी यंत्रणेच्या घाळपणान घेतले. पुराय सिस्टम कशे तरेन इलिगल आनी अनैतीक कामांनी बरबटल्या तें अख्ख्या संवसारान पळयलें आनी हेच अस्वस्थतेंतल्यान जल्मली इनफ इज इनफची चळवळ. ही चळवळ गोंयभर पातळ्ळ्या. हेर प्रश्ना बरोबरच 39A रद्द करपाची मागणी हे चळवळीन लावन धरल्या.